फक्त प्रेस कॉन्फरन्साक घेवन धरचो ना. म्हाका दिसता डायरेक्ट एक्शन सगळे गोंयकारवादी जे मनीस आहात खंय आसूं एक्टिविस्ट आसूं खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचे आसूं हे सगळे गोंयकारवादी शक्ती आता एक जावन आय थिंक दे वील हॅव टू कम आउट ऑन द स्ट्रीट्स ऑन द बॉर्डर ऑन द रेल्वे स्टेशन एंड से इनफ इज इनफ. आमकां ह्यो ट्रेनी नाका, आमकां ह्यो गाडयो येता त्यो नाका. ना जाल्यार म्हाका हें चड करून जें वल्नरेबल सेक्शन आहा 65चे वयर अशें आनी 10 वर्सांचे कमी अशें हांकां हांची धडगत ना. आनी मुख्यमंत्र्याक कितले गोंयकार मरपाक कोताक येता हो फिगर मुख्यमंत्र्यान सांगचो. काल हांवें तेजेर हर्ड इम्युनिटीची चार्ज केला. आज मेरेन सरकाराचो कोणूच डिनाय करना. हांव रावता आज मेरेन, हांवें आतां मेरेन तांचें ब्रिफींग पळयना की बाबा हर्ड इम्युनिटीचेर म्हाका रिप्लाय बी दितात काय. ते दिनात. हाजो अर्थ कितें? सायलन्स इज कन्सेंट. दे आर एग्रीइंग दॅट दे वॉन्ट टू डू हर्ड इम्युनिटी, दॅट देअर टार्गेट इज हर्ड इम्युनिटी. In these circumstances, I would like to ask the Chief Minister, how many Goan lives are expendable for him? कितले गोंयकार मेल्यार ताका कोता घेता हें ताणें फिगर खंयचो हाडून टच केला. हे आतां तें जातलें. ही पयली स्टेज. कम्युनिटी ट्रान्समिशन इज द फर्स्ट स्टेज. दॅट फॉलोज. कितले म्हणून तो लिपयतलो की सगळें इन्फ्लुएन्जा आनी खंयचो सगळें निमोनिया म्हणून 37 year old मनीस निमोनियान पावलो. एक्सरसाइज करता तो कशें जाता हें? कसलो जादू? हे जादू बिदू सगळ्या लोकांक कळ्ळें आतां. सगळ्यो फटी डेटा जे लिपयता सरकार हें एक्सपोज जावन म्हाका जाता.